मोगाळ भावां भयणीनो, गूंड आत्मिकतेचें, बेसावाचें आनी असर्यांचें लोकां मोगाळ पुनशेत आत्तूर सालोरेस बाजिलिकाची वार्षीक महापरब 2023 जनेर 22 तारीख आयतारा तावन 26 तारीख ब्रेस्तारा पर्यंत व्हडा भक्तीन, मानान आनी संभ्रमान चलतली. लांब चरित्र आसचें हें पुनशेत आख्ख्या राज्यांतच नावाडदीक. बाजिलिका म्हणली व्हडविकाय लाभल्या उपरांत सर्व वर्गांचो लोक ह्या पुनतळाक भेट दिवन आसा. राज्य आनी भायर थावनी सर समर्थीच्या भक्तिकांचो वाळोस हांगासर येता. हांगासर आयिल्ल्या भक्तिकांनी देवाच्या कृपेची रूच साकल्या. 2023व्या वर्साचे महापरबेचो विशय तुमी म्हजे साक्षी जातेल्यात. जिवंत जेजू सर्गार सोडोन वेच्या आदीं दिल्लो निमानो संदेश, वसा सगळ्या संवसारार आनी सुवार्ता परगट करा. हर एका क्रिस्तांवाक हो कायदो बांदता. आमी हर एकलो ह्या संवसारार देवाच्या मोगाचे साक्षी जावन आसा. हे आपोवन जियोवंक आनी पाळोवंक आमकां देव सान लोरेसा मरेपात उलो दिता. आमच्या दिसपडत्या कुटुंबा जिवितांत आमी क्रिस्ताचे बलिश्ट साक्षी जावन चलोवंक ही महापरब आमकां आदार दितली. ह्या वर्साची महापरब सान लोरेसाच्या मजतीन ह्या बाजिलिकांत आमकां बेसावां आनी देणी लाभोवची जावं. समाधान, एकवट आनी संहार्दता हांगासर रुता जाताना जात भेद नासता सर्व भक्तिकांक एक आशिर्वादाचें केंद्र ही बाजिलिका जाल्या. ह्या वर्साची महापरब आमकां सा लोरेसा मरेपात देवाची कुरपे देणे लाभचो सुवाळो जावं. तुमकां समेस्तांक मोगान आत्तोर कार्कळ सा लोरेसाच्या महापरबेक हांव हार्दीक स्वागत मागता. Lourdes.